आम्ही आसा गोविंद गावडेच्या पब्लीक मिटिंगेक आनी हो मिटिंगेचो जनसमुदाय जर पळयलो जाल्यार माजी मंत्री गोविंद गावडेक हेका लोकांचो कितलो तेंको आसा, कितलो प्रतिसाद आसा हो कोण येता. हे हॉल जे आसा हॉलांक दुडूम लोक भरले कडेन आसा, तशेंच हॉल भरोन लोक भायर पावले कडेन आसा. आनी हे जर पळयलें जाल्यार दिसता की गोविंद गावडेक जो सपोर्ट जो आसा हो भरपूर आसा आनी हेजो फटको मुखार BJPक बसतलो, हेतूंत कांय शंका ना.